आपले निरंतर विनवणेन ल्हान असर्यांक कर आमच्या गरजे आकांतांनी पावच्या पद्वाच्या सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब केरेकट्टेच्या लोकांमगाळ 500 2026 जुनाचे 13 ब्रेस्तरा वडा धाबाजान संभ्रमता। त्या दिसा सकाळी 10:30 वरार फेस्ताचे संभ्रमीक मिसाचे बलिदान उडुपी दिएसीसो बिस्प अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो भेटयतलो। सांजेर 4 वरार आराधन आणि कन्नडा भाषेन मिसाचे बलिदान शिमोगा दिएसीसो बाप स्टीवन डेसा भेटयतलो। या फेस्ताच्या संभ्रमांक तुमकां हांव बाप सुनील वेगस 500 रेक्टर मोगाचे आणि वत्तायेचे आपोवणे दिता। फेस्ताक आजार जावच्या सर्वांक जेवणांची मांडावळ आसा। कुटुंबा समेत येवन फेस्ताच्या संभ्रमांत वांटो घेया। संताचे मजतीन मेळिल्ल्या सर उपकारांक देवाक अर्घां दिया आणि देवाचे कृपे आशिर्वादांनी भरा। रूपांतर कर कोणेन क्रिस्ताच्या भक्तीन उर्बेन आयल्या आमी जेवणाक सौम्या जेजू तये पोट्या बांदान मोगाच्या सौम्याचे जेवा अर्गा बलिदान सर्गीचे समाधान सौम्याचे मार जीविता कार जीवन पो बरवशा कीर सौम्याचे जेवा अर्गा बलिदान सर्गीचे पवित्र गीता समाधान सौम्याचे मार जीविता कार जीवन बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसो क्रिस्ततई मोगाळ बाबा भयणीनो आमी हर एकलो समस्यांक सांपडून आसता। ह्या विविध रितीच्या समस्यांतावन परिहार सोदून आसा। पयनार येता आसतना सबारपटी वाट चुकल्ल्या वेळार कोणी आमकां मुखार एकलो मनीस मेळत जाल्यार आमी तक्षण आमची गाडी रावयता आनी ताचे लागीं इसारता असल्या जाग्याक वचोंक सारकी वाट खंयची म्हणून। जर कोणी आमकां मेळना तर जालें तेन्ना आमी सांपडता शिरकता। संत भक्त जावन आसात आमकां
सर्गींच्या वाटेक सारकी वाट दाखोवचे व्यक्ती आमच्याकी पयलें ते गेल्यात आनी आमकां तांणी जियेल्ली वाट ते दाखयत आसात. सांत आंतोन आमकां समेस्तांक मोगासो आनी सांत आंतोनी कडेन मागलें खंयचेंच मागणें आमकां तो दिनासतना रावना म्हणलो एक बरवोसो एक पातयेनी आमचे लागीं दवरून ताच्या पांयांतळा आमी आयल्या. खंडी जावन आमकां तो निराशी जावंक सोडचो ना. आमचे मागणें खंडीत जावन देवा लागीं तो व्हरतलो आनी आमचे मागणें देवा तावन आमकां मागून धाडटलो म्हणलो बरवोसो आमचो जावं दी. तर ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावंक आयिल्लीं आमी आमचे सुखी वळखून घेवया. जावं पुरो देवा थंय वा आमच्या भावा भयणी थंय आमी केल्ल्यो सुखी वळखून घेवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुणे अवसार सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वासत भगवान सदांच आमकां मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ प्रादवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकुळत करूं आनी आमचीं पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Somia kakulko, Somia kakulko, Krista kakulko, Krista kakulko, Somia kakulko. Somia kakulko. महिमा देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या इस्तान संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गेच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका वाचता तुझ्या तर वैवा बापासो आम्ही तुका वाकता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूक तू बापाच्या उज्या बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन.
तुया सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंतांतोनीक खरे भावार्थसो हुशार प्रसंगदार आनी गरज्यांक कांतांक असल्यांचो ते आसरो करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना सान जाकोबाच्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मदें लढाई आनी झगडे खंय थावन उपजाता. तुमच्या कुडी विश्वा भितर झूज मांडटल्या खोट्या ओडण्या थावन न्हयवे. तुमी आशेतात ती वस्त तुमकां मेळना देखून खुनी करूंक सयत तुमी तयार. तुमकां कठीण आशा भोगता तरी पूण तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना. त्या पासत तुमी झगडतात आनी लढाई करतात. तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात. वा तुमी मागतात जावयेत पूण तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या खुशालयाक लागून पाड इराद्यान तुमी मागतात. अविश्वास्यानो, ह्या संवसाराची इश्टागात करची म्हणल्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात गाय. त्या पासत जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. वा तुमचे थंय बिडार करूंक म्हूण देवान घाल्लो आत्मो मसरान पेटता. म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता तें चूक म्हणटात वे पूण तो दिता ती कृपा आनी की वर्ती. ह्या पासत पवित्र पुस्तकींच म्हणला देव गरब्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक कृपा दिता. देखून देवाक तुमी खाल जाया, देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे थावन फळटलो. देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. तुमी पातक्यानो तुमचे हात धुया. तुमी थोट्या मनाच्यानो तुमचे अंतस्कर्ण नितळ करा. खंत करा, दुखेस्त जाया आनी रडा. तुमचो हांसो दुखांत आनी तुमची खुशालाय खंतींत बदलूं. सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आनी तो तुमकां उंच उबारतलो. देवाचे उतर हें. सुहारभर सर्विसपुराचेर सोड तोच तुका सांबाळतलो. तूं सुहारभर सर्विसपुराचेर सोड तोच तुका सांबाळतलो. पाकाटेसर म्हाका आसले पारव्या बरी ओपून वसून आसरो सोदतो. पयस पयस पळोवन वसून अरण्यात हांव बिडार करता.
सर्वेस्पराचेर सोड तोच तुका सांबाळतलो भिरांकूळ वाऱ्या वादळांतलो सुकून घे धावा धावी आसरो सोदून काढतो गलीबिली कर्ण सोड सर्वेस्परा तांची भास आनी तांकां दुस्पाटावन सोड तुजो हारबार सर्वेस्पराचेर सोड तोच तुका सांबाळतलो शहराच्या पागरा वयर दीस राते पारकत तरी शहरात फकत जबरदस्ती आनी झगडी पळोवंक मेळटा तुजो हारबार सर्वेस्पराचेर सोड तोच तुका सांबाळतलो तुजो हारबार सर्वेस्पराचेर सोड तोच तुका सांबाळतलो सुगुणी मनशा तो केदीस पडून सोड सोना तुजो हारबार सर्वेस्पराचेर सोड तोच तुका सांबाळतलो तुजो हारबार सर्वेस्पराचेर सोड तोच तुका सांबाळतलो Alleluia, Alleluia, Alleluia. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खुर्साची बडाय शिवाय हेर खंयची वडपण म्हाका नाका ताचे मारिफात संसार म्हाका आनी हांव संसाराक खुर्सार मेला Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं जय सोवे आसूं मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आनी ताचे शिष्य गलिलेयांतल्यान उतरताले ते वेतात तें कोणाकच कळीत जावचें ताका नाका आसलें कित्याक ताच्या शिसांक तो शिकयत अशें सांगतलो मनशा पुताक धर्न लोकांच्या हातांत दितेले आनी ते ताका जिवेंशी मारतेले पूण जिवेंशी मारतच तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना आनी ताचे लागीं विचारूंकी तांणी धैर्य घेतलें ना ते कफरनांव येवन पावले आनी घरा पावतच तुमी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें पूण तांणी जाप काडली ना कारण तांचे मोदें कोण वोट म्हूण वाटेर आसतना तांणी एकामेका तर्क केल्लें तेव्हा तो बसलो आनी बारांक आपणा सरशें आपोवन तांचे लागीं म्हणालो जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता
तर ताणें सक्तांचाकी निमाणो जाय जय आनी सक्तांचो साकर जाय जय. उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदेगांत ताणें उबो केलो आनी ताका पटलून धरून तांचे लागीं तो म्हणालो, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजे नांवें घेता तो म्हाकाच घेता आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्हय बगार म्हाका पाठयल्ल्याक घेता. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातें म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमचें आपोवणें कितें आनी तें आपोवणें स्विकार करतल्यांनी कसलें मोल फारीक करूंक जाय ह्या विशयांत आयचीं वाचपां आमकां भोव आपुरबायेची शिकवणो दितात. ह्या दोनी वाचपांनी आमचें आपोवणें ह्या रितीन सांगलेलें आसा. पयलें वाचप म्हणटा, संवसाराचे इश्ट जावन जियोंक आमकां आपोवणें ना. संवसाराचे कोण इश्ट जातात ते देवाचेच दुस्मान जातात म्हणून जाकोब आमकां सांगता. आनी त्या देखून संवसाराचे इश्ट जावन देवाचे दुस्मान जावचें आपोवणें आमचें न्हय. बदलाक आमचें आपोवणें कितें म्हळ्यार देवाचे इश्ट जावचें. देवाचे इश्ट आमी कशें जावचें? जेजू आमकां जाप दिता आनी म्हणटा ताचो पाटलाव करचे मुखांत्र. ताचो पाटलाव करचे मुखांत्र आमी देवाचे इश्ट जाता. हें आमचें आपोवणें. हें आपोवणें स्विकार कोण करता ताणें एक मोल फारीक करूंक आसा. तें मोल फारीक करूंक कोण तयार ना मोगळ भावान आनी भयणीनो, तसल्याक जेजूचो पाटलाव करूंक जायना, देवाचे इश्ट जावन जियोंक जायना. त्या खातीर मोगळ भावान आनी भयणीनो, हें मोल कितें ह्या विशयांत आमी थोडो नियाळ करया. आमी सुवार्तेंत पळयल्लें, जेजू गलिलेंतल्यान वेता आनी थंय तावन वेचें ताका कोणायकी कळीत जावचें नाका आसलें. गुठान म्हळ्यार बरें तो वेता. कित्याक म्हळ्यार ह्या वेळार आपल्या शिसांक एक विशेश शिकोवन ताका दिवंक आसली. ते शिकोवन कितें म्हळ्यार त्या शिसांनी ताचे शिस जायत जाल्यार कसलें मोल ताणें फारीक करीत जाय त्या विशयांत ताका शिकोवन दिवंक आसली. आनी तो शिकोवन दिवन अशें म्हणटा, तो म्हणटा, मनशा पुताक धरून लोकांच्या हातांत दितेले आनी ते ताका जिवेशी मारतले, पूण जिवेशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठतलो. इंग्लिशांत हाका पॅशन प्रेडिक्शन म्हणटात. जेजू मार्काच्या सुवार्तेंत 3 फावटी ह्या ताच्या कश्टां मरणा विशयांत पयल्यांच सांगता. हाका रिजरेक्शन प्रिडिक्शन म्हणून आपयतात. कित्याक म्हळ्यार जेजू केवल ताच्या कश्टां विशयांत उलोवन, ताच्या मरणा विशयांत उलोवन थंयसरच तो रावयना न्ही गे. थंयसरच तो रावयता गे ना. मरणा उपरांत ताच्या जिवंतपणा विशयांत तो उलयता. आनी त्या देखून
कष्ट मरण असलें मोल जेजूचे शिष्य जावन कोण फारीक करतात तांकां इनाम कितें ससनाचें जिवीत ते ताचे सोबेन जिवंत उरतलें आनी तें इनाम तांकां मेळटा म्हणून तो सांगता आनी त्या देखून मोल फारीक करचें मात्र न्ही ते मोल कोण फारीक करता गे मग भावान आनी बेनीनो तसल्याक व्हडलें इनामूय मेळटा आनी ही जावन आसा एक संगत आमकां ताच्या पाटलावदारांक तें जेजून विसारचें मोल फारीक करूंक प्रेरण दिवची तसली आमी सुवार्थेचो थोडो नियाळ करया या ताच्या कश्टा मरणा आनी जिवंतपणा विशांत जेजू तांच्या लागीं उलयता आसतना ते शिष्य कितें करतात पवित्र पुस्तक आमकां सांगता त्या शिसांक ह्या ताच्या उतरांचो अर्थ जालो ना कित्याक अर्थ जालो ना कित्याक म्हळ्यार जेजू थंयसर मनशा पुताक म्हणून म्हणटा इंग्लीश ग्रामर कळीत आसल्यांक कळीत आसा तो थर्ड पर्सनांत तो उलयता मनशा पुताक आतां मनशा पुताक म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कितें पवित्र पुस्तकांत आमकां दोन अर्थ मेळटात पयल्यान पयलें आमी पळयता किर्तनांत 8वो अवस्वर 4थी वळ थंयसर असलें एक वाक्य बरोवन आसलेलें आसा मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक हें किर्तनांत आसलेलें वाक्य 8वें किर्तन 4थी वळ आनी हांगासर मनशापूत म्हळ्यार अर्थ कितें गे म्हळ्यार आमच्या बरी एक सामान्य मनीस आनी किर्तनकार विचारता ताची पर्वा करूंक मनशापुताची पर्वा करूंक ह्या मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक आमी नो वन आमी कोणी न्हय ही जाप थंयसर किर्तनकार दिता पूण मनशापूत म्हळ्यार एक सामान्य मनीस म्हणलो अर्थ जाता तशेंच दानियेलाच्या पुस्तकाक तुमी गेल्यात जाल्यार 7व्या अवस्वरांत मनशापुता विशांत थंयसर सांगलेलें आसा मनशापूत एक सर्गीचो राय देवाच्या ससनाक बाळचें राज घेवंक तो कुपांतल्यान येता आनी असो अर्थ कितें गे म्हळ्यार तो एकलो महिमेंत भरलोलो राय महिमेन तो येता ससनाक बाळचें तसलें ते राज घेवच्याक केदाळा त्या सोडवण्याच्या दिसा त्या देखून हांगासर दोन अर्थ आसात आनी शिसांक कळना जेजू कसलो अर्थ हांगासर दिवंक आशेता केवल एक मनशापूत गी या महिमेन येवचो मनशापूत गी महिमेन येवचो मनशापूत जाल्यार ताणें कित्याक कश्टोवंक जाय ताणें महिमेन येवचें महिमा आनी कश्ट सांगाता वेतात गी तांकां समजना ताचे उपरांत म्हाका भावानो आनी भयणीनो पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तें कितें म्हळ्यार ताच्या लागीं विचारूंकय ताणें धैर्य घेतलें ना कित्याक धैर्य घेतलें ना कित्याक भिरांत जेजू कांय काले म्हणटात स्ट्रिक्ट आसलो म्हणून गे जेजून हाच्या खातीर तांकां जोर केल्लें गे विचारल्याक आमी आवय बापाय पळय विचारता आसतना ओके बस रे तुका काल्याक एक पुटी तितलो दांकणो घाल्यार ताच्या उपरांत भुरगीं तुमच्या लागीं विचारूंक धैर्य पावनात थोडे पटी इस्कॉलांत भुरगीं थोड्या पटी टिचरा लागीं विचारल्यार टिचरांक गुत्तू ना जाल्यार ಅದೆಲ್ಲ ನಿನಗೆ ಯಾಕೆ ನೀನು ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳು म्हणून म्हणटात न्हय गे वैगे न्हय म्हणटात ताच्या उपरांत तो भुरगो कितले डावट आयल्यार रे टिचरा लागीं विचारता गे विचारिना ताका धैर्य पावना तें कारण शिसांत गे जिजून तांकां जोर केल्लें गे न्हय म्हाका भावनाने भयणीनो तें कारण न्हय वेगळें एक कारण आसा वेगळें कारण कितें गे म्हळ्यार जेजू खाल्या विशांत उलयता ताच्या कश्टा आनी मरणा विशांत न्हय गे
वय की नाही. जर म्हाका भावान आनी भयणीनो हांव तुमच्या घरा येता आनी म्हणटा अळे म्हाका सक्कड सोदतात, म्हाका मारूंक भायर सरल्यात, तांच्या लागीं हातेरां आसात, तांच्या लागीं पिस्तूल सगळीं आसात आनी हांव हांगासर धांवून आयलां, म्हाका एक आसरो दियात म्हूण सांगल्यार तुमी तक्षणां दितात गे म्हाका? दितात? दिनात. कित्याक तुमकां भेन दिसता? कित्याक म्हळ्यार हाच्या फाटल्यान आयिल्ले आमच्या घराय रिगल्यार, हाच्या सांगाता आमकांय मार पडल्यार, आमचे रिती तलवार घाल्यार तुमकां भेन दिसता न्ही गे? त्या दुखून हांगासर शिसांकी भेन दिसता. कित्याक म्हळ्यार जेजू ताच्या कश्टां विशांत मरना विशांत उलयता. हो, आमच्या मेस्त्रीक असले कश्ट मेळ्ळ्यार, असले वळवळे म्हळ्यार शीस जावन नासलेल्या आमची गत कितें जायत? आमकांय ताचे सवे वोन व्हरतीत गी, आमच्याय पाटीक मार पडटीत गी. तें बें त्या दुखून तस जाल्यार भियान मोगाळ भावान आनी भयणीनो ते जेजू लागीं विचारूंक पाटी सरतात. जेजू हांगासर कितें आपल्या शिसांक सांगूंक आशेता गे म्हळ्यार म्हजे शिस तुमी जातात जाल्यार म्हज्या सवें तुमकांय कश्टोंक मेळटलें. म्हाका कितें कश्ट मेळ्ळ्यात ते तुमकांय फावो जातले. त्या देखून मनशा पूत महिमेन येता, कुपांतल्यान येवं सोतो, पूण कुपांतल्यान येवच्या सांगाता तो एकलो कश्टोंचोय मनशा पूत, कश्टोंचो सेवाक. इजाया प्रवाद्यान पयलेच प्रवाद करून सांगलेल्या प्रमाणे तो जावन आसा कश्टोंचो सेवाक. आनी त्या सेवाका सांगाता कोण येता ताचो कोण पाटलाव करता तांणी ताच्या सांगाता कश्टोंक जाय. हें जावन आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमी जेजूचे शिस जावंक फारीक करी जाय जाल्लें मोल. ताचे उपरांत दुसऱ्या पॅराग्राफांत असो संदेश तो दिता. शिस तांचे मदें कोण व्हरतो गे म्हणून तर्क करतात. आनी जेजू कितें करता, तो एका भुरग्याक आपूण तांच्या मोदेगांत उबो करता, पटलून ताका धरता आनी तो म्हणटा जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजें नांवें घेता तो म्हाकाच घेता, आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्हय बगार म्हाका पाटयल्ल्याक घेता. असो अर्थ कितें? मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आतांच्या संवसारांत आसता आमकां असो अर्थ करूंक इल्लेशे कश्ट. कित्याक म्हळ्यार आतांच्या भुरग्यांक आमी देव म्हणून लेखता न्हय गे, देवा बरें आमी पुजा करता वय की न्हय? आतांचे भुरगीं आवय बापायक शिकयतात. पयलें काळ आसलो आवय बापायन भुरग्यांक शिकयचें आसलें. आतांचे भुरगीं कितें करतात? आवय बापायक तीं शिकयतात. आनी भुरग्यांक जाय जाल्लें आमी दिता, भुरग्यांनी विचारलेलें आमी दिता. भुरग्यांक वयर आमी बसयलां न्हय गे? खंय बसयलां भुरग्यांक? वयर बसयलां. त्या देखून वयर बसोवन आमच्या वयर मेळ्ळें करतात जायते फावटी. वयर बसयल्याचो परिणाम तो, वयर बसयल्याचो परिणाम तो आमच्या वयरत तांचें मेळें पडटा. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जुदेवांच्या काळार मोगाळ भावान आनी भयणीनो भुरग्यांक असलो स्थान, असलो मान नातलो. देर इज इक्वल टू नो बडी. चिल्ड्रन इज इक्वल टू नो बडी. तांकां कोणीय लेखाकच धरिनातलो, तांकां स्थान नातलें, तांकां मान नातलें. एका रितीन मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू हांगासर कितें म्हणटा गे म्हळ्यार कोण ह्या ल्हान भुरग्यां बरी मानांक लेखी नासतना, स्थानाक लेखी नासतना, वटपणाच्या फाटल्यान वचनासतना, गौरवाच्या फाटल्यान वचनासतना सेवकांचो सेवक जावन जियेता तो मात्र ताचो पाटलाव करता. त्या देखून त्या भुरग्या बरें जावचें म्हळ्यार भुरग्या बरें मासूम जावचो एक अर्थ तो, पूण तो अर्थ न्हय. जो देवांच्या काळार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार कोण जेजू खातीर नो बडी जाता. आमकां केदाळ आयकलें हॅव टू बिकम समबडी न्हय गे? वय की न्हय?
आमच्या जिविताचो उद्देश आमच्या जिविताची आशा कितें म्हळ्यार आय हॅव टू बिकम समवन आय हॅव टू बिकम समबडी नोबडी लायक्स टू बिकम नोबडी नोबडी त्या देखून जेजू मगाळ भावान बिनो हांगासर आमी फारीक करीत जाल्यार दुसऱ्यांच मोल आमचे मुखार दवरता आनी म्हणटा कोण म्हजे खातीर नोबडी जावंक शकता तो मात्र म्हजो पाटलावदार जाता आनी तें जावन आसा आमी फारीक करीत जाल्लें मोल आमी देवा खातीर पेल्या खातीर कितेंच न्हय म्हळ्यार बरें जावचें सांपल म्हणटा हांव कोणाक कितें जावंक जाय आसलें तें जालो दुबळ्या सांगाता दुबळो जालो ग्रेस्ता सांगाता ग्रेस्त जालो अस्कत्या सांगाता अस्कत जालो तें आमी जावचें जेजू पळया सर्ग संवसाराचो धनी ताच्या स्थानमानाक लोपतोन तो रावलो ना बदलाक गुलामांचें रूप तो ताणें घेतलें आनी आमकां मेळ्यांतलें कान उडोवच्या खातीर आमच्या सांगाता मेळ्यापणान तो देवलो ल्हान जावचें म्हळ्यार तशें भुरग्यां बरें जावचें म्हळ्यार तशें हें जावन आसा मगाळ भावान आनी भयणीनो आमी क्रिस्ताचे पाटलादार जावचे खातीर फारीक करीत जाल्लें मोल जर हांव आनी तूं हें मोल दिवंक तयार आसां तेन्ना आमी जेजूचे पाटलावदार जाता तेन्ना आमी देवाचे इश्ट जाता तेन्ना आमी संवसाराचे दुस्मान जाता आनी अखेरीक आमकां कितें जाता तितल्यारच आमचें जिवीत आखेर जायना जेजून ताच्या जिवंतपणा विशांत सुरवेर सांगून दवरलां त्या जिवंतपणांत आमी वांटो घेता तें व्हरतें इनाम आमकां मेळटा तर मगाळ भावान आनी भयणीनो आयच्या दिसा ह्या नोवेनांक हजर जाल्लीं आमी सांत आंतोनीची देख आमी घेवया सांत आंतोन देवाच्या उतरा प्रकार जियेल्लो एक श्रेश्ठ व्यक्ती जेजूचो ताणें इतल्या लक्षिल्ल्यान पाटलाव केलो की एक खरो शिस्तो जालो ताणें संवसाराचो मोग करूंक ना बदलाक देवाचो तो इश्ट जावन जियेलो जेजूचे शिकोवणे प्रकार तो जियेलो तर आमी जें कितें मोल जेजूचे शिस्त जावच्या खातीर आमी दिवंक आसा तें दिवंक आमी फुडें सरया आनी ह्या खातीर देव ताचे कृपेचो बळवंत आदार आमकां दिवं दी म्हणून हें मिसाचें बलिदान फुडें व्हरता आसतना आमी मागया सर आमचे इरादे आमची मागणी आतां जेजूच्या पांयांतळा सांत आंतोनी मुखांतर आमी दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चालून व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पाप साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्याने आनी राजकारभाराने सता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक चड भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतींक बुलोवन तांची जिणी होगडाय नासे बागार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी तेसावां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयलान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वाद आनी बर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सर पिडे चिडेंतली तांकां निवार म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी फुडें जावंकाची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक सर्वेस्पर बापा ही आमची थोडी खालती प्रार्थना तुजे समोर आमी भेटोवन दिल्यान आमच्या काळजांत लिपोवन आसले आत्रेग आनी की जायते आसात
ते हांगा उक्त्यान उसारूंक नात. हें सक्कळ तूं जाणाय, तर तुजी कशी वयतर जाल्यार आमी हांगा मागलेले सर ही रादे, तशेंच आमच्या काळजांत लिपोवन आसले सर आमचे अत्रेग तूं आमकां पाव कर म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या समया मरेपात. आमेन. बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गींच्या बापा, तुजी महिमा परगटूंक पवित्रत्म्यान भगवंत अंतोनची मत उजवडायली. त्याच पवित्रत्म्यान दडून आमी संभ्रमतावन त्या गुटाची सड आनी सड आमकां वळूंक दी. ताच्या आदारान तांतू पावत्या मनान वांटो घेवंक आनी दिसपट्ट्या जिणयेन तसो फळ काडून हेरांक बावत तसो उजवाड दिवंक आमकां आदार दी. तुज्या पुता जेजूचें नांव सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची कळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासूया. वर्षामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सस्नाच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत अंतोनी तुज्या भक्तांच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं पावो करता. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी सोमेस भक्तां सांगाती
निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय जय जय. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कुडो आनी रगत आपले कुशेन खस्त मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्यानी ससनी कराराचें हें रगत फातकांचें बक्षाने वेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bawata so good pergotuya. Sumya Jesu tujhe maran ami samaranda. Tujhe bola तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आमी अनिता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा, जेराल्ड आयसाक आमच्या गोबळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. हांव क्वार मुरये देवाचे माये सांगाती, भगेवंत जुजे तिजो पती, भगेवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयल्लें तें आमच्या बापाचें मागणें आमी आतां सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां, तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदार जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रासवडके पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी, संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली आमी सर
सुभागे सुमयान तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Tu mojite sedara tu mojite दैवी कृपेन भरतो म्हाका मास्तुचे कितले स्वादी रगते बोवा मोले अदमी घटाय सदा दिवचे अत्रेकता सोन्या हांव सुचाक तुका मासारतान सदा पोसताय म्हाका दुसरे किते जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका अत्रेकता सोम्या सुचाक तुका मासारतान सदा पोसताय म्हाका दुसरे किते जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका. प्रार्थुया भोवमोगाळ बापा सर्गींच्या जेवणांत वांतो घेवन नव्या जिवान आनी घटायेन आमी बदल्या भगवंत आंतोनीचे शिकोवन पाळून आमकां तुवें दिल्याय त्या देण्या पासत तूं निरंतरी तुका दिन वासूंक आमकां पावो कर आनी आमचे भोंवतणी आसल्या नेणाऱ्यांक भावार्थाचो उजवाड मेळसो करूंक तूं आमकां कृपा दे हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या समया जेजू मरे पा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वसोनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत. सुमार 350 वर्सांची चरित्र ह्या पोंतळाक आसा आनी तोबोळ तावन ह्या दिसा वरेग सांत आंतोनीची मजत सोदून तांचे आकांत तांच्यो गरजो बापा समोर जायत्या जाणांनी दवरलेले आसात आनी सांत आंतोनीन तांकां निराश करूंक ना. बदलाक तांणी चिंतलेल्याच्या की व्हड मापान देवाची महत् कार्यां तांच्या जिवितांत जावचें बरें ताणें पळयलां. आयच्या दिसा ह्या सांताचो मागण्यांचो आदार सोदून आयिल्ल्या तुमच्याय जिवितांत देवान व्हड कृत्यां करचो अनुभव जावं दी म्हणून आयच्या दिसा तुमच्या सुमेस्तां पासत हांव मागतां आनी दिसपट्ट्या म्हज्या मागण्यांच्या जिवितांत तुमचे खातीर मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां बसयतां. ह्या पुण्यशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात. नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. हप्त्या मदें कोणाक पुंतळाक येवन ह्या तळाची भेट करूंक आसाध्य जाता तांणी आयताराचें येवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवयेत. ह्या पुण्यशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समलोचन, कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फोना मुखांतर सुरवेरस कळोवन येवच्याक विनंती.
हप्त्या मदें कुटुंबा समेत या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतेल्या अशें येतेल्यांनी सुरवेरस आमकां कळोवचें. ह्या पुणशेतांत धार्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंतां, बेंतिन्यो, सांत आंतोनीच्यो, ल्हान व्हड इमाज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. धार्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार जेवणा उपरांत ह्या मिसा उपरांत स्टॉलाक तुमी भेट दिवयेत. कोणायकी मिसां दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300. नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवंक आसा जाल्यार तास रुपये 500. हर एक मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे ताच्याक चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. जेवण दिवचें काकुळतीचें एक वर्तें काम. बुकेल्ल्यांक जेवण दिवंक आमकां पवित्र सभेची दुतोर्न उलो दिता. तशें म्हणटा आसतना हांगासर येवचे भक्तिकां बुकेतात आनी तांकां हांगासर लागशिल्लीं हॉटेलां आनी अशी सवलताय ना देखून हें एक वर्तें काकुळतीचें काम. ह्या काकुळतीच्या कामाक आदार दिवंक तुमकां अवकाश आसा. ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हातीन घेवंक आसात. आमी हातीन धरिल्लें पयलें येवजण निर्गतिकां सासरो ताचें काम ताचो वावर बरान चलोवन आसा. हें येवजण पोंता पावोन सुमार 60 निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेतां. आनी हें काकुळतीचें आनी एक काम. आमी हातीन धरिल्लें हें काम पोंता पावोवंक तुमचे कुमकेचो हात आमकां गरज आसा. तुमचें दान ल्हान या व्हड तें आमी मोगान घेता आनी तुमचे पासत निरंतरी आमी मागता. ह्या योजनांची विवर आटापची मनावी पत्रांय आमच्या लागीं स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत आसात. ती तुमी घेवयेत, विवर आपणावयेत आनी हेरांक दिवयेत आनी हेरांक तावनी ह्या वर्त्या योजनांक दुडवा कुमोवंक मेळाशी तुमी आमकां आदार दिवयेत. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार भोगता. संगीत दिता हरिएका मंगळारा लॉयड रेबेरो गंगोळ्ळी. किर्तनां गावंक आनी गायन मंडळींत कुमो करता रिना मेंडोन्स तल्लूर आनी सांगाता गायन गावंक सांगात दितात बसरूर गायन मंडळीचे संदे. तुमचो समेस्त उपकार भोगता. तुमकां देव बरें करूं. ह्या हप्त्यांत जेवणाक तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्याक आयिल्लें दान हे परी आसा. दानींची नांवां वाचून जाल्लेंच ह्या वाचता तुमी हांगासर फुडें येवचें आनी मनाची वात घेवची. मानादीक बाप ग्रेगोरी डिसोजा हांगासर आसात. प्रस्तुत हॉस्पिटल फिरगजेचे फिरगज ह्या जाग जावन तांची सेवा ते दिवन आसात. आनी ही वात भक्तिकांक ह्या दानींक दिवंक जाय अशी म्हजी विनंती आसा. ह्या दानींचो हांव उपकार भोगता. तुमकां देव बरें करूं. तुमचे पासत निरंतरी आमी मागतेल्या जें कितें उदारपणान तुमी दिल्लें आसा देव तें आशिर्वादीत करून दी आनी तुमचें तें उदार जावन जायत्या मापान तो तुमकां पाटी दिवन दी. गरजेची कळोवणी आसा. जुनाच्या 13 तारीखेर ब्रेस्तारा ह्या पुणशेतांत आमी सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब चलोवन व्हरता. ह्या फेस्ताक तुमकां तुमच्या कुटुंबा समेत येवच्याक मोगाचें आपोवणें ह्या वखदां हांव दितां. त्या दिसा सकाळीं 10 वरार मुर्दोम आनी दानींक आमी वाती वांटतेल्या. त्या खातीर वेळार तुमी येयात. 10:30 वरार उडपीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयजक लोबो मिसाचें संभ्रमीक बलिदान भेटयतात. आनी सांगता सांजेर 4 वरार मनादीक बाप स्टीवन डेसा शिवमोग्गा दियेसीचो याजक कन्नड भाशेन आराधन चलोवन व्हरता आनी उपरांत कन्नड भाशेन मिसाचें बलिदान आसतलें. देखून ह्या फेस्ताक व्हडा संख्यान तुमी येवंक जाय अशें आमचें मोगाचें आनी वतायेचें आपोवणें आसा. ह्या फेस्ताक जायतो खर्च आसा. फेस्त पावशिल्ल्या दिसांनी येता जाल्ल्यान तांगडाचो तो सयत माटो आमकां घालूंक आसा. आनी सांगता सोडून 5,000 लोकांक जेवण दिवंक आसा. आनी फेस्ताचो इतर जायतो खर्च आसा. ह्या खर्चा बाबतींत मुर्दोम रावून दान दिवन पिरजेंत रावून प्रायोजक रावून स्पॉन्सर रावून आदार दिवंक तुमकां अवकाश आसा.
फेस्ताची पत्रांय आनी फेस्ताचो विवर दानाचो विवर आटापलेली पत्रांय थंयसर एंट्रन्सा लागीं दवरलेलीं आसात स्टॉलान ते मेळटात आनी सांगात दफ्तरान ते मेळटात ती दायक करून तुमी घेयात कितलीं जाय तितलीं व्हरयेत आनी हेरांक दिवयेत आनी सांगता आमी सामाजीक माध्यमांत ह्या विशयांत व्हिडिओ करून ह्या पोस्टरांक घालून ही खबर कळोवंक आमी प्रयत्न करता तुमकां ती तुमच्या वॉट्सॅपांत जावं पुरो फेसबुकांत जावं पुरो इंस्टाग्रामांत जावं पुरो मेळटात जाल्यार दायकन ती तुमच्या कुटुंबा सोबें तुमच्या इश्टां सोबें तुमच्या वळखीच्या मनशां सोबें वांटून घेयात आनी ह्या फेस्ताची खबर सगळ्यांनी पावच्याक आमकां आधार दियात सांत आंतोन तुमच्या बसत विनंती करून तुमकां दराळ बेसामाने तो बरो आयच्या दिसा हांगासर सैरो ह्या जाग जावन ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागलेलो आसा मनादीक बाप ग्रेगोरी डिसोजा मंगळूरू दिएसीसो ह्या जाग मुडिपू पुणशेतांती ताणें जायती सेवा दिल्ली आसा प्रस्तुत मूडबिद्री वारेड्याच्या हॉस्पिटल फिरगजंत आपल्या मनेरपण तो सोलोवन आसा तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान तांचो उपकार भोवरता फादर तुमकां देव बरें करूं तांची लक्षिलान वळख दिवची जाल्यार हांगासर राव जावन मनांत एक बाप रोमन पिंटो येता रोमन पिंटोचो माम आनी रोमन पिंटो पाद्र्यापाचो बासो त्या देखून ह्या पाद्रापाक देव बरें करूं आनी ह्या पुणशताक तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान हांव ताका स्वागत म्हणटा परत तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं आमी सोमेस्तां उबी रावया नोवेनाचें गीत गावन नोवेन आमी आरंभ करया Ider sai gituka ajapa oble maran sukan vara dev sarta chanavan porta कोठा पिडेस बोरे साता दर्या सांकलितो फरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक भुसोन धाडटा पान नंबर 16 नोवेनाचें मागणें सांगाता भक्तीपणी म्हणया हे वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मौन सूख अनवरां देंवसार आनी सर्व तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबल दर्ये तण जातात बंदेवानाचे सांकली तुटोवन पडतात तोंटे उठोवन चलतात कुरडे पळयतात केपें आयकतात मोने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रासार न पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत तो पावताय सर पात्यांनी तुजें दवरन तुजें कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें हे केरेकट्ट्याच्या असर्यांक घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता आमच्यो गरजो आमचे तेसम आमचे इरादे सांत आंतोनीच्या पांयांतळी आमी दवरया ताणें आमच्या पसत निरंतर विनंती करून देवाचो आदार व्हड मापान आमकां जोड दिवच्याक पांयां वयर घरांत शांत समाधान आसूंक दुबायंत बरें काम सेट जावंक चिंतलेलें काम बऱ्या रितीन जावंक दुबायंत काम मेळोवंक ऑस्ट्रेलियान शिकपा खातीर वेची विजा मेळोवंक सौदींत काम मेळोवंक आनी काम करूंक धैर्य फावो जावंक बें पयस वचोवंक सिगरेट सोडूंक
पांय दूक गूण जावंक घर बांदपाचें काम बेगीनच आखेर जावंक बरी सैरीक मेळोवंक आमाल पियोवण्यांत तावन सुटका मेळोवंक भलायके संबंदी सगळे समस्या पयस वचोवंक कामा खातीर करचें स्वप्नां सुफळ जावन बरें काम मेळोवंक अर्थीक समस्या परिहार जावंक पास जावंक आनी बाकी उरिल्ले सब्जेक्ट क्लियर जावंक घर आनी वाहन घेवंक फावो जावंक बरें शिकोवंक बरी जोड मेळोवंक सोसायटीचे आनी वैयक्तीक समस्या परिहार जावंक फ्लॅट बऱ्या रेटीक विकून वचोवंक काणगेल्ले पयशे पाटीन दिवंक दोळ्यांची पिडा गूण जावंक कुटुंबांत आनी संवसारांत समाधान आनी एकवट आसा जावंक पांय दूख आनी मेन्स्ट्रुअल समस्या गूण जावंक ग्लुकोमा वेरिकोस वेन आनी BP बरी जावंक कामांचे समस्या परिहार जावंक घर सेल जावंक नव्या घराचेर आनी बिझनेसाचेर आशिर्वादां पडोवंक काम केल्ले पयशे मेळोवंक आयर्लंडाची विजा मेळोवंक कॅनडांत एकल्यान करचें इंजिनियरींग शिकप बऱ्यान जावंक बरें काम येवंक आनी रिणांत तावन सुटका मेळोवंक आस्ती संबंदी सगळे समस्ये इत्यर्थ जावंक वायट सवय येतावन सुटका मेळोवंक ड्रग्साचे सवय येतावन सुटका मेळोवंक काम परमनंट जावंक भुरग्यांचे हट पयस वचोवंक कोंकणी गूण जावंक ड्रायव्हिंग बेगीनच शिकोवंक नीट CET आनी बोर्ड परिक्षेंत बरे अंक मेळोवंक कॅन्सर गूण जावंक शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक ब्रेस्ट लंप न पयस जावंक घर बांदूंक फावो जावंक डिस्काचे समस्या गूण जावंक हात पांय बावळ्यांची दूख गांठी दूख कान दूख गूण जावंक घरांतली पिडा शिडा आनी अनवारां पयस जावंक काजार जावंक मतीक उजवाड मेळोवंक स्ट्रोक गूण जावन सोलोवंक बळ मेळोवंक घरचें रीण फारीक जावंक बें पयस वचोवंक कुटुंबांतलीं कार्य सगळीं बऱ्यान जावंक एग्जाम क्लियर जावंक कॅनडा वेची विजा येवंक भुरग्यांक बरो फुडार मेळोवंक तुटून गेल्लो संबंद बरो जावंक वायटाक पाठ करूंक शॉप बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक जाग्याचे आनी गाद्याचे रेकॉर्ड्स समज जावंक भुरग्यांचें देणें मेळोवंक बें आनी आकांत पयस वचून समाधानान काम करूंक वेरिकोस वेन पिडा गूण जावंक बऱ्या गांवांची विजा जावन काम मेळोवंक कुटुंबांतल्या भुरग्यान एक बरो याजाक जावंक लोन फारीक जावंक भुरग्यांचें रडणें उणें जावंक मोग करनासच्या चल्या लागीं काजार जावंक पोटाचें इन्फेक्शन समज जावंक पार्ट टायम काम फावो जावन शिकपाक फिनान्शियल हेल्प जावंक जागो नांवार रेजिस्टर जावंक रक्तांतले हिमोग्लोबीन सोडोवंक डायबिटीस पायल्स गूण जावंक काळजांतले ब्लॉक्स वचोवंक भुरग्यांचे मोबायल एडिक्शनान पयस वचोवंक भुरग्यांचे हट राग पयस वचोवंक घरा वचोवंक वाट मेळोवंक स्वंत बिझनेस करच्याक फावो जावंक भाड्याच्या घराक बरी पार्टी मेळोवंक टेंप्याक बरें भाडें येवंक पयशांच्या समस्यांत तावन भायर येवंक बोरवेलांत बरें उदक मेळोवंक SSLC रिवॅल्युएशनाक गेल्लें आसा तातूंत बरे अंक मेळोवंक कोलेस्ट्रॉल उणें जावन ब्रिदींग समस्ये सारके जावंक कोर्ट केजींत जीक मेळोवंक बरो ड्रायव्हर फावो जावंक कॉलेजींत बरें शिकप फावो जावंक BP लो जावंचे समस्या उणें जावंक बेगीनच सांबाळ मेळोवंक या गरजे सवें या इतासवां सवें आमची इंतसवां मेळोवया संगत सांत आंतोनीचे विनवणेन जायते उपकार फावो जाल्ले आसात भुरग्यांक बरे अंक मेळ्ळेले आसात बरें रिजल्ट आयिल्ले आसात सीट जाल्ली आसा जायत्यांक काम मेळ्ळें आसा भुरग्यांचें देणें फावो जाल्लें आसा बरी सैरीक मेळोवन काजार जाल्लें आसा काजाराचें कार्य बऱ्यान जाल्लें आसा ह्या सकड बऱ्यापणा खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया आनी ह्याच रितीन सांत आंतोनीची विनवणी देव स्विकार करन तो आमकां आदार दितलो म्हणल्यार त्या विश्वासान हे मागणें आमी फुडें व्हरया ह्यो आमचो सर्गर्जो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वारांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनी आमा पसत विनती कर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर पिडेस्तां खातीर आमी मागया पिडेस्त भुरग्यां पसत पिडेस्त भाव भयणी पसत आस्पत्र्यांत आनी आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तां पसत कॅन्सर
तशेंच किडण्यांचे समस्ये भुरग्यांक ऑटिझम असल्या विशेष पिडेने कस्तोंच्या आमच्या भाव भयणीक भुरग्यांक सगळ्यांक जेजूची सकत परत भलायकेन भरून दी म्हणून आमी मागया. सोम्यांचे नावे आमचो आधार, सोम्यान देन आयक आमचे मागणे, सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससन देवा, तुजी गुण करची सकत पिडेस कुडीने वतून कस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतल्यान तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दोग तांचे तान पयस कर. तुज्या अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत अंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तूं तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडिल्ली ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतान जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद घेवंक आमी आयतीन जावया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळलो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदां काल रावो. जेवणान वयर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गेंच्या भोवमगाळ बापा, आयच्या दिसा फावो केल्ल्या ह्या जेवणा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुजे उपकार नियाळ करन. तुज्या उपकारांक प्रति उपकार कशें हें जेवण हांगासर येवचे भक्तीक दितात. ही तांचे उपकार आठोवनी मानून घे आनी तांचें तें उदार जावन आनी जायत्या देण्यांनी तांकां तूं भर. हें जेवण आमकां भलायकी दिवचें तसलें, आमचो एकवट सोडोवचें तसलें जेवण जावन आमकां तूं फावो कर. ह्या संवसारी जेवणाक मात्र लब्ध नासतना त्या सर्गींच्या जेवणांत एक दीस आमी वांटो घे जाय म्हणली तुजी आशा आमी सदांच सुफळ करूंक आनी तुज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताचे खरें शीस पाटलावदार जावन त्या सर्गींच्या जेवणां कशीं मेटां काडूंक आमकां सुमेस्तांक गरज आसचे सक्तेन तूं बर म्हणून आमी मागता आनी ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. तुका संतांतून भोगता तुजी देख उजवाड बावारत्या तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव धाड मजत सर्गीतान बापा तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव धाड मजत सर्गीतान बापा खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंग गरजेवंतांक दिलाय तिरासरो आदार उतरान देखीन तूं व्हड क्रिस्ता परगटना उर्बादी क्रिस्ताक दिवंक ह्या काळार नमन तुका संतांतून भोगता तुजी देग वाटेक उजवाड बावारत्या तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव धाड मजत सर्गीतान बापा तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव धाड मजत सर्गीतान बापा. ತಮ್ಮ ನಿರಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಿಂದ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ಪವಾಡಗಳ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಅವಶ್ಯಕತೆಗಳಲ್ಲಿ ಬಲಿಷ್ಠ ಸಹಾಯ ಹಸ್ತವನ್ನು ನೀಡುವ ಪಾದುವಾದ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವವು ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಪ್ರೀತಿಪಾತ್ರ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ 2024 ಜೂನ್ 13 ಗುರುವಾರದಂದು
ಸಂಭ್ರಮ ಸಡಗರದಿಂದ ನೆರವೇರಲಿದೆ. ಅಂದು ಬೆಳಗ್ಗೆ 10:30 ಗಂಟೆಗೆ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಂಭ್ರಮದ ಗಾಯನ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಪರಮಪೂಜಾ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋರವರು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ, ತದನಂತರ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟೀವನ್ ಡೆಸ್ಸಾರ್ ಅವರು ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ರೆಕ್ಟರಾದ ನಾನು, ವಂದನೀಯ ಸುನಿಲ್ ವೇಗಸ್, ಈ ಮಹೋತ್ಸವಕ್ಕೆ ತಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಹಾರ್ದಿಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮಹೋತ್ಸವದ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ನಂತರ ಆಗಮಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಭೋಜನದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಲಾಗುವುದು. ಪ್ರಿಯರೇ, ತಾವೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬ ಸಮೇತರಾಗಿ ಬನ್ನಿ, ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಿ. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಮೂಲಕ ದೇವರಿಂದ ದೊರೆತ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ವರಗಳಿಗಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ಕೃತಾರ್ಥರಾಗಿ. ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಹೇರಳವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ.